केपे तालुक्यातील काजूर परिसरात चुकून सुटलेल्या बंदुकीच्या गोळीनं एका तरुणीचा मृत्यू झाला। प्राथमिक माहितीनुसार पाळी येथील एका तरुणाकडून निष्काळजीपणे बंदूक हाताळताना ही घटना घडली। घटनेनंतर परिसरात खळबळ उडाली असून पोलिसांनी तत्काळ कारवाई करत संबंधित तरुणाला अटक केली आहे। पुढील तपास सुरू आहे। नमस्कार। सांगे मतदारसंघाच्या काजूर वाठारांत आसा, काजूर गांवांत आसा, जो डोंगर माथ्याचेर वसलो आसा अशा गांवांत आसा। आनी हो गांव जो आसा तो कालच्यान हादरून गेल्लो आसा। हो चर्चेक येयल्लो असो हो गांव आसा आनी कारण आसा श्वेत गावडे आनीक जे तन्वी जे आसा हेजे तन्वीचे काल हांगा जे मरण येयल्लें आसा ते दुर्दैवी मरण आसा। कारण श्वेत गावडे जो आसा ते श्वेत गावडे मारूक्या अशें म्हणून ती जी तेजी घराची ओल्ड बंदूक जी आसा गांवठी आमी तेका आर्म म्हणटात, हे आर्म घेवन तेणी तन्वीक टार्गेट केले। तन्वीक टार्गेट केले नंतर 2 फावटी तेणें टिकर दबायले, पूण हें जालें आसतना आर्म पेटले ना, पूण तिसरे फावटी आर्म पेटले आनी खंय तरी ह्या तन्वीचो लास्ट देहांत जालो। आतां आमी पळयतात की काजूर वाठार जो आसा तो काजूर वाठार जर पळयलो जाल्यार काजूर वाठारांत भितर अनेक जनावर जी आसा ती जनावर तुमकां हांगा दिसून येता। जनावरां गांवांत भोंवता, हेजे खातीर लोक जे आसा ते गांवठी जी आर्म आसा ती आर्म घरांत यूज करता। आतां गांवठी आर्म यूज करता आसतना इतली दखल घेवपाक जाय, इतली काळजी घेवपाक जाय की जेन्ना दारू भरले नंतर ती आर्म जी आसा ती लोड करून दवरप काय कितें हेंवूय तितकेंच काळाची गरज आसा। कारण खंयचो भुरगो जर येयलो किंवा कोणूच येयलो आनी ते लाकूड म्हणून जर उखलिलें आनी तो ट्विटर दामलो जाल्यार कोणालो जीव वयता। हें ताजें उदाहरण काल आमी पळयतात। आतां आमी तेंचे काजूर गांवांत येयल्ले, काजूर गांवांत येयले नंतर आमी ते फॅमिली कडेन उलयले की कसो हो इन्सिडंट जाला ती कांयच सांगपाक तयार ना। प्रत्येक तेंचो मेंबर जो आसा तो सांगता आमी घराक नासलीं। आतां तुमी जर घराक नासलीं जाल्यार आर्म जे आसा भरलेले आर्म जे आसा दारू गोळा भरलेले आर्म हे तुमची फॅमिली जी सांखळेच्यान येयल्ली तेंच्या हातीक लागले कशें। आनीक ती मारूक्या जी फकाणां केल्ली पळय त्या श्वेतान आनीक जे तन्वी जी आसा तेजेर जेन्ना तेणें आर्म जोखले आनी तेन्ना जेन्ना ताका फायर जाता आनी तेन्ना ताका मरण येता तेन्ना हेका जबाबदार कोण? जितले जबाबदार आसा तितले जबाबदार ही फॅमिली आसा। कारण हे एक आर्म जे आसा इल्लिगल जे आर्म आसा ते आर्म जेन्ना घराक भरून दवरता तितलेच ही फॅमिली सुद्दां तितलीच हितून कारणीभूत आसा ह्या चेडवाचो जीव वचपाक। आतां जरी म्हणलें लुपाछुपी केली आमकां कांय खबर नासलें, आमी घरा कडेन नासलीं, ती केन्ना येयली आमकां खबर ना, हें जावंक शकना। कारण जेन्ना हे घराक तूं आर्म दवरता तेन्ना आजूबाजूच्या घराच्या लोकांची भुरग्याची तितली तुमी काळजी घेवपाक जाय। कारण भुरगीं जीं आसात ती कोणाल्या घराक अकस्मात वचपाक शकता, कित्याक हात लावपाक शकता आनी कदाचीत ह्याच वाड्यावयल्या भुरग्यांनी जर हे आर्म हातीन घेतले आनी लागले जाल्यार वाड्यावयलेच खंय तरी ही दुर्दैवी घटना घडटाली। आयज सखोल इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा तें प्रशाल देसाय जो आसा जो केपेचो PI आसा हेणी करपाची गरज आसा आनी हेका कोण कारणीभूत आसा लिगल इल्लिगल हें सगळें इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनीक हितून कारणीभूत आसा तेजे कायदेशीर कारवाई जावपाक जाय अशी प्रत्येक लोकांची मागणी आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर, केपें।